पूण कित्याक बाबा अमित बाब सगळ्याक जेन्ना सगळे जे एरियेन येयल्या पळय तितक्या जाग्यांचेर लोकांनी ओपोज करा IIT सो लोकांक IIT गोंयांत नाका काय कितें विशय म्हाका दिसता अशें कोणीच म्हणूंक ना IIT गोंयांत नाका म्हणून आमी म्हणना IIT गोंयांत नाका म्हणून IIT चो जागे जे चूज केले अजून पर्यंत सांगे आसूं काणकोण आसूं धारबांदोडा आसूं परत सांगे आसूं आनी आतां कोडारचो जो जागो आसा तो पळय सगळ्या मध्ये जंगल सगळे ते फॉरेस्ट कल्टिवेबल लँड आणि जो सगळे जो एरिया आसा ते सगळे एरिया अशे तरेन आसा की त्याच्या भितर नेचर डिस्ट्रॉय जाता। हांव म्हणटा सरकारा कडेन जागे आसा कसिनो खातीर एक्वायर केल्ले जागे आसा। एका कसिनो कंपनीक 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन पेडणे दिल्ली आसा। ही पेडणे सारकी जमीन म्हाका दिसता परत घेवची SEZाक एक्वायर केल्ल्यो जमनी आतां ते कोणाक दिवंक सोदता थंय घालची IIT कोणूच ना म्हणना। प्लॉटिंग चालू आसा साखळे थंय घालची वाळपय 5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर प्लॉटिंग चालू आसा ती एक्वायर करची म्हणजे ह्यो जमनी ज्यो ऑलरेडी डिस्ट्रॉय केल्या सरकारान कन्वर्सना करून थंय घालची। पूण ज्या जाग्यार आज 19 लाख स्क्वेअर मिटर क्वाड्राची जी जमीन आसा 19 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीच्या भितर जे आसा पळय ते 19 लाख स्क्वेअर मिटरा भितर 5 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन हाजेर हातूर आसा भितर कल्टिवेशनान आसा। 4 लाख सुमार आनीक 5 लाख स्क्वेअर मिटर फॉरेस्टान आसा आनी 9 लाख स्क्वेअर मिटर हे जंगलूच आसा। तर अशें आसतना कोमुदात कशी सांगता की नॉन कल्टिवेबल जमीन हो मोठो प्रश्न आसा आनी सरकारान म्हाका दिसना हे खंय ना खंय तरी पळयलां म्हणून थंयचे जे गांवचे लोक आसात ते अजून ते एग्रीकल्चर करतात ते म्हणटा आमकां नोकऱ्योय नाका ना आमकां आनी कितें जाय आनी हें सांगलें की IIT हांगा हाडूंक सोदता पूण सरकारान एक नॉर्मल बालवाडी थंय सारकी चलोवंक शकलें ना म्हणून आनी शाळे खातीर तांकां 5 काय 4 किलोमिटर पयस वचचें पडटा ताजेय तांकां बालरथ पयशे घेता म्हणून। सो ह्या गजाली आसतना सरकार कशे तरेन IIT अशा गांवांनी हाडूंक सोदता इट इज अ रियल इस्टेट स्कॅम अकॉर्डिंग टू मी। खंयच्या ना खंयच्यान तरी मंत्र्यांचे थंय जागे आसतले सरावंडींग आनी त्या डेव्हलपमेंट जावपा खातीर हे प्रॉबब्ली अशा प्रकारचे जागे चूज करता ज्या जाग्यार नेचर आसा फॉरेस्ट आसा वाघ आसा बिबटे आसा थंय गवे रेडे आसा। सो हे अशे तरेचे जेन्ना निसर्गाचे हे आसता तेन्ना वाय टू डिस्ट्रॉय सच कायंड ऑफ एनवायरमेंट आय डोंट अंडरस्टँड अँड दॅट इज वाय पीपल आर अपोजिंग द लोकेशन नॉट IIT।